नमस्कार मित्रांनो, तुम्ही पळयता इन गोवाची ही खाशेली कार्यावळ माय विलेज माय वोट. आणि आयज आमी एक अशा गांवांत आयिल्ले आसा ज्या गांवाची काळंगां फामाद, सामकी फामाद आनी गोड. तो गांव जावन आसा पर्रा गांव. आनी पर्रा गांवचें नांव घेता तेन्ना एका मनशाची सदांच याद येता. ते जावन आसा आमचे आदले संरक्षण मंत्री स्वर्गेस्त मनोहर भाई पर्रीकार. तांचो हो गांव, तांचो जल्म ह्या गांवांत जाला. तर आयज हे इलेक्शनाच्या निमतान आमी ह्या गांवांत आयिल्ले आसा. तुमकां खबर आसात विलेज पंचायतीच्यो इलेक्शन चालू आसा आनी त्या निमतान आमी ह्या पर्रीच्या गांवांत आयिल्ले आसा. पर्रा गांव म्हणल्यार एक दुओ. म्हापशा सारकिल्ल्या बाजारपेठ आनी कोळंगुटा सारकिल्ले ट्युरिस्ट एट्रॅक्शन आशिल्ल्या गांवाचो मदलो दुओ जावन आसा हो पर्रा गांव. तर आमी जाणा जावन घेवया ह्या गांवाच्यो समस्या कितें, ह्या गांवा खातीर कोण कितें विजन आसा, कोणाचो कितें प्लॅन आसा. तर तुमी पळयत रावा इन गोवा 24/7. तर सांगिल्ल्या प्रमाणे आमी आसा पर्रीच्या गांवांत. एक असो ब्युटिफूल असो बार्देसांतलो हो गांव जावन आसा पर्रा गांव. आनी आमच्या म्हऱ्यांत आसा एक असो तरणाटो असो कॅन्डिडेट, वेल एज्युकेटेड यंग ब्लड म्हणुया आमी ताका, बाब डॅनियल लोबो. सो वेलकम टू इन गोवा डॅनियल. थँक्यू. डॅनियल, माय फर्स्ट क्वेश्चन टू यू. डॅनियल एज एन इंडिपेंडंट एंटिटी कितें तें लोकांक सांग. म्हाज्या हिसपान म्हाज्या फाटल्यानूच तुवें पळोवंक गेल्यार द पीपल ऑफ दीस वॉर्ड have come together because they want to see me as their representative today. They want to see young people come forward, not only in active electoral politics, but they want to see proper house to house, door to door development done. Not just in terms of our roads or our nallas, but if you go to see my manifesto, आमी employment उलयला, employment index of each and every ward, so that we ensure that our youth who are today well educated but at the same time they are left neglected. They have MComs, they have PhDs, but they are finding it very difficult. तांकां खूब त्रास जाल्ल्या जॉब हे तांकां मेळपा खातीर. So we have to make sure that we bridge that gap between unemployment and ensure that each and every house have employed people, employed villagers, so that in the long run our youth as well as the adults as well as our older people are self-sustained. That is our vision for this beautiful village of Parra. And it will be paper voting, not machine paper. आणि कबडाचेर सायन मारतकूच स्ट्रेट फोल्ड केला सो आतां तुमी डोर टू डोर घेतात. डोर टू डोर जेन्ना तुमी भोंवले, लोकांनी कितें कितें प्रॉब्लम सांगलो तुका, की स्पेशली हे जो वॉर्ड आसा ह्या वॉर्डान कितें कितें प्रॉब्लम आसा अशें तुमकां कळ्ळें? आतां इफ वी सी दीस रोड इटसेल्फ, दीस रोड हॅज नॉट बीन डेवलप फॉर क्वायट अ लाँग टायम. आनी हो आमचो नल्ला पळोवंक गेल्यार सगळो उदक जो आहा तो शेतान वयता आनी हे सगळे शेत आमचे पिड्यार जाल्ले. At the same time, like I have said, employment is a major issue amongst the youth of this ward. Each and every house where I go, they say we have an unemployed but educated youth or educated person in this house. So how do we give them self-employment opportunities? We have already started this, but going forward we need to give all these complex issues a proper solution. So in order to do that, I believe that our people, the youth as well as the educated people of this village and our senior citizens, we have to all come together and find a proper solution. सो आनी मुखार वतना आनी एक प्रश्न तुमकां सांगता. आतां यू हॅव स्पोकन अबाउट द प्रॉब्लम्स ऑफ द वॉर्ड. वॉट इज युअर विजन फॉर द वॉर्ड? लेट अस सी दॅट दीस वॉर्ड शूड बी नंबर 1 इन पर्रा विलेज इटसेल्फ. सो तुजें ताजे खातीर विजन कितें? In order to be number 1, I cannot just speak for my ward. We have to speak of Parra as a whole. Parra has to be a model village, so that tomorrow whenever somebody comes from a neighboring village or from another constituency, they have to say, yes, Porrikar khoranich वांगडा रावले, khoranich Porrikaran आमचे गांवाक राखले. We have protected our village, and that is what we want our people and our village to be known for. And that is our vision for this village, to be self-sustainable, to have sustainable development, to be done in such a manner that we do not cause environmental destruction, to ensure that everything is done with the consent of the people and taking everyone together. That is our vision for Parra. You see our fields,
We have to ensure that these fields are kept protected. We have to ensure that all our farmers, the men and the women who are working incredibly hard, we have to support them with various government schemes, with fertilizers, with the seeds, harvesting machines every year, without fail, throughout the year. And I believe that in this ward, especially आमच्या वाड्यार खूब जाण शेतकार आनी तांकां आमी दारा दारा वचोन आमी तांकां स्किमी दितले. वील गिव देम द करेक्ट गव्हर्मेंट स्किम्स, वील गिव देम द प्रॉपर सपोर्ट दॅट दे रिक्वायर, एंड वील इन्श्योर दॅट आर विलेज रिमेन्स ग्रीन, आर विलेज इज प्रोटेक्टेड, and it remains in our hands. तर पळोवपाक गेल्यार डॅनियल बाब, युअर डॅड एज वेल एज युअर मॉम ग्रासरूट लेवलांच्यान तेंच्यांनी कॉमेस केला आपलें राजकीय करियर. म्हणटकूच युअर डॅड यूज टू बी ZP, युअर मॉम यूज टू बी एक्स सरपंच. आतां तांचें गायडन्स तुका कितलें म्हत्वाचें आसा, बिकॉज तांच्यांनी ग्रासरूट लेवलार जी प्रॉब्लम्स आसा ती पळयल्ली आसा. सो तुमकां दिसना ही तुमकां एक बरी एडवांटेज आसा अशी? Yes, definitely there has been a blessing as well as an advantage that my mother and my father have been very involved when it comes to taking decisions along with the people of Parra. तांचे कडसून खूब शिकलेलो हांव, आनी थ्रू ऑब्जर्वेशन प्लस थ्रू मिटींग आवर people of this ward, people of the village, तांचे सुद्दां बेसाव घेवन तांचे कितें विचार आहा आमच्या गांवा खातीर ते फुडें काडून आमी फुडें सरलेले. एंड येस, आय वूड डेफिनेटली लायक टू थँक देम फॉर देअर गायडन्स, एंड इवन इफ आय एवर स्टंबल, आय नो दॅट दे विल ऑलवेज बी देअर फॉर मी. इट इज हार्डली टू सी दॅट व्हडले व्हडले पॉलिटिशनाचे भुरगे आसता पळय ते हंबल, सामके सिंपल आसपाक व्हेरी डिफिकल्ट. यू आर एन एक्सेप्शन, अशें कशें? No, I wouldn't say I am an exception. It's up to the people to decide. And I always believe that we must stick to our roots. We must be very close to the ground. Always we have to see the difficulties of the people. We have to understand the difficulties. तांचे जे त्रास तांच्यांनी भोगला लायफान. आनी आयज सुद्दां आमी अगेन आय एम हायलायटींग द पॉयंट ऑफ अनएम्प्लॉयमेंट गोंयान आनी इंडियेक इतलो वाडलेलो आसा. हाव डू वी सॉल्व दीज प्रॉब्लम्स? And these are not minute issues. A lot of people don't speak about it. So in those terms, we must say that let us all be connected to the grassroots. Let us all be connected to our neighbors, to our friends, understand their problems, and in our own way, wherever we can solve them, you and me, whoever it may be, let's try to solve it one step at a time. And that's how we have to move forward. So tomorrow, in case if all rest of the Panch members, they force you or insist you to become the Sarpanch, are you ready for that job? No, I don't think it is appropriate at this time to speak about the Sarpanch. The decision will be taken only after the village Panchayat elections have ended, the results are out, and that is a decision that will be taken collectively along with the people of Parra. So at the moment, I wouldn't say that it is appropriate to answer that question. तर आमच्या मरंत आसा पर्री ह्या गांवची आदली सरपंच आनी सद्याची शिवोले मतदारसंघातली आमदार बाय दिलायला लोबो. तर तांचे कडेन आमी जाणा जावन घेवया की कसो रिस्पॉन्स आसा लोकांचो. सो मॅडम, तुमी आदली सरपंच म्हणटकूच तुमची अशी कितें कामां उरला जी तुमचो चलो फुडें व्हरतलो अशें तुमकां दिसता? उरल्या ती आमचे थोडे नल्ला बांदपाचे उरल्यात. WRD इवन नाव फेसीस अ लॉट ऑफ फायनान्शियल क्रंच. केल्यात आमी खूब कामां केल्या, बट दॅट डिपार्टमेंट वॉज. आनी तोरूय हांव आमच्या चीफ मिनिस्टराक सांगूंक सोदतां की वी आर स्टील लॅकिंग इन प्रॉपर वॉटर सप्लाय टू ईच अँड एवरी इन हावज होल्ड. प्रॉपर वॉटर सप्लाय म्हणल्यार उदकाचे स्टील इलेक्ट्रिसिटी प्रॉब्लम्स आर स्टील देर. आनी बरे रस्ते आमकां नेवो आतां PWD मिनिस्टर मेळिल्लो आहा. रोड्स एक पावटी हॉट मिक्स घातले म्हणटकूच कितले वर्सां नाल्यार कितले म्हयने पॉटहोल्स जायनासतना आसूंक जाय तो रस्तो, तो आमकां कळोंक जाय. एक्चुली वेन आतां म्हणटो हांव आमदार म्हणून नाल्यार तो वॉर्ड मेंबर म्हणून एक रस्तो करपाक वयता, स्पेशली हॉट मिक्स रस्तो म्हणटा, जेन्ना रस्तो इनॉग्रेट करपाक वयता, म्हाका दिसता हें एकदम गरजेचें की ते रस्तो खूंय इनॉग्रेट करपाक वयता थंयसर एक बोर्ड घालूंक जाय आनी त्या कॉन्ट्रॅक्टराचें नांव, मोबायल नंबर, ताजे एड्रेस आनी फॉर हाव वॅलिडिटी बरोवपाक जाय. ना जाल्यार एक वर्सान तो रस्तो गेलो आनी मागीर तो लोकांचे बोबो कोणाच्या नांवान, MLAचे आनी त्या वॉर्ड मेंबराच्या नांवान. आय थिंक न्यू
PWD minister has to make it compulsory, for that contractor to put his board everywhere. आनी हूंय हांगा साकून हांगा हो रस्तो हे दिसा हॉट मिक्स केला आनी कितलो तेजी वॅलिडिटी म्हणल्यार पॉट होल्स पडनासतना तो आसूंक जाय. दीस इज व्हेरी इम्पॉर्टंट. रोड्स वी हॅव डन. आतां हे आमचे पोर्रा म्हण तूं मेन रोड सगळे हॉट मिक्स केल्ले आहा, पूण हेच आख्ख्या गोंया जावंक जाय. वी हॅव टू बी देर वीथ ते रस्ते, उदक. हांव पोर्रा म्हणिना आमच्या शिवोली कॉन्स्टिट्युएन्सीन दिसाक 4 वरां, दॅट ऑल्सो ऑल्टरनेट डेज. हें कितें वी स्टील क्रायींग फॉर बेजीक नेसेसिटीज ऑफ लायफ. आमच्या लायट्यो पावसाचे गिमानूच न्हू, पावसाच्या दिसांनी वचप येवप प्री मन्सून बुश कटींग चालू आहा. आसता ते सिरियसली घेवंक जाय. हे आमचे ट्री कटींग, हे ब्रांचीस कटींग, ते आमी खरें सिरियसली घेवंक जाय. आनी अंडरग्राउंड केबल बी अंडरग्राउंड नाव दीस PWD मिनिस्ट्री ऑफ वॉटर अँड रोड्स इज विथ वन डिपार्टमेंट, वन मिनिस्ट्री. सो तेणी कॉर्डिनेट करूंक जाय बाबा. अंडरग्राउंड केबलिंग आहा जाल्यार हॉट मिक्स जाले उपरांतूच अंडरग्राउंड केबलिंग करूंक जाय. नाजाल्यार आयज हॉट मिक्स घालता आनी 1 म्हयन्यांनी त्या अंडरग्राउंड केबलिंगाक रस्ते पडटात. सो असले प्रॉब्लेम जाता. आनी मागीर तो अंडरग्राउंड केबलिंगाचे ते एस्टिमेट करून येता आनी कितें जाता आनी तेंचे खूब टायम जाता आनी मागीर परते प्रॉब्लेम. सो बेसिकली तुम्ही म्हणटा की बिकॉज ऑफ द मिसमॅनेजमेंट डेव्हलपमेंट गेट सेटबॅक. नो द थिंग येस मिसमॅनेजमेंट म्हणल्यार आमच्या निलेश काब्राल सरान हे आमचे लायटीचे आनी आमचे उदकाचे दोगूय HOD आहा तांकां बसोवपाक जाय आनी सारकें सांगूंक जाय बाबा तुमचे जे अंडरग्राउंड केबलिंग आहा ते हॉट मिक्साचे उपरांत जावंक जाय. नाजाल्यार आफ्टर सर्टन नाजाल्यार इट बिकम्स सो डिफिकल्ट. हॉट मिक्स केलो रोकडोच परतो पायपांक घालपाक. कितें अंडरग्राउंड केबलिंग इज अ नीड ऑफ द आवर, बट दे शूड बी कोऑर्डिनेशन बिटवीन दीस टू व्हेरी व्हेरी इम्पॉर्टंट दीस. एंड आय एम शुअर आमचो निलेश काब्राल सर ऑन मिनिस्टर हेजे नंद घेतलो. आता एक सांगचें म्हणल्यार मॅडम उदळून आमी एक हें केल्लें की आमचो आदलो संरक्षण मंत्री सर्गेस्त मनोहर पर्रीकार तांचे आनी तुमचे फॅमिली रिलेशन सारके बरे आशिल्ले. म्हणटकूच आयज तुमी जेन्ना आपले एक वेगळी वाट घेतलेली आहा तेन्ना तुमकां तेंचो एक अशें राजकीय एक अशें गायडन्स चुकता काय? नेवर. ही वॉज ऑलवेज वेर डीड ही शायन वेन ही वॉज इन ऑपोजिशन. तेन्ना साकून तो शायन जावन वयर चल्लेलो आहा. सो वी आर एट अ बेस्ट प्लेस. ताजी नजर आनी तेजे गायडन्स आमचेर सदांच आसा आनी लोकांचे मुद्दे फुडें हाडूंक जाय. यू मस्ट बी नोईंग मायकल जेन्ना मिनिस्टरूय आसलो, ही इज टू ऑलवेज ब्रिंग अप द difficulties or the issues of the people, and even now. So being Parrikar is to showcase the issues of the people to Goans. तर आमच्या म्हऱ्यांत सध्या आसा सिटींग पंच मेंबर्स आनी उमेदवार ह्या पर्रा पंचायतीचे बाब चंदू हरमलकर. तर चंदू बाब, सध्या आता तुमी एक आमचे हाजे प्रचार करपाक आयिल्ले आसा डॅनियल बाबाचे. कसो कितें भुरगो तुमकां दिसता? कशें कितें फ्युचर आसा ताचें? डॅनियल हो एक राजकारणान तेचो आवय बापूय आसाच, पूण आवय बापूय आसलो म्हणूनच भुरगो राजकारणी जाता अशें ना. पूण ज्यो लिडराच्यो क्वॉलिटी जाय त्यो क्वॉलिटी सगळ्यो डॅनियलाच्या आंगान आसा. आनी येता त्या काळान जे तेचो वावर आनी जे रितीन तो लोकांच्या फुडल्यान पावता
आनी लोकांचे प्रश्न घेवन तो फुडें हाताळटा आनी ते बरे भशेन लोकांचे प्रश्न सॉल्व करता. हितून ह्या फुडलो तो लिडर जावपाक ताका कोणूच आडोवंक शकना. कारण लिडरशीप क्वॉलिटी ही आपणाक प्रूव करची पडटा आनी तेणी ऑलरेडी ही हॅज स्टार्टेड प्रुवींग इट आनी लोकांनी ताका एक्सेप्ट करपाक ऑलरेडी स्टार्ट केल्लें आसा पर्रा गांवांत. आनी येता त्या काळान तुमकां तो प्रूव करून दाखयतलो आनी लिडर हो तो पर्राचो जातलो हितून कांयच शंका ना. म्हजें नांव जोसफीन डिक्रूज आनी हांव वॉर्ड नंबर 3 कॉन्टेस्ट करता आनी ही म्हाजी 4थी फावट हांव कॉन्टेस्ट करता. तर मॅडम आमकां सांगा तुमचो वॉर्ड खंयचो आनी वॉर्डाचो एक प्रॉब्लम कितें आहा तुमच्या वॉर्डान? म्हाज्या वॉर्डाक हो दिसता तुका वयर आख्खो दोंगर तो सगलो चर्च सेंट एन चर्च पासून ती आरपोरा बाउंड्री हो वॉर्ड म्हाका लागता. आनी ह्या वॉर्डान जे प्रॉब्लम्स आसले लोकांचे ते हांवें सॉल्व करपाक प्रयत्न केला म्हज्या लास्ट टर्मान. ते म्हटल्यार दोंगराच्या वयल्यानसान जे उदक येता तें उदक रस्त्या वयल्यान ड्रेन सारकी पिड्यार जाल्ली. ती आमकां मायकल लोबो जेन्ना मिनिस्टर आसलो तेणेन आमकां हातभार लावन हो पास करून दिल्लो आहा आनी ती आमी ड्रेन ऑलरेडी कंप्लीट केल्ली आहा. आनी हो एक बरो मोठो प्रॉब्लम आसलो ह्या वॉर्डाचो तो आमी आतां सॉल्व केला. सो डॅनियला बद्दल तुमचें कितें मत आहा? कसो कितें भुरगो? डॅनियल एक सुशेगाद भुरगो आनी जे ताका कितें सांगलें आमी प्रॉब्लम जाल्यार तो रोकडोच सॉल्व करपाक आनी तेजी म्हायती प्रॉब्लमाची म्हायती कितें आहा ती घेवपाक रोकडोच उत्साह आसता आनी तो आपूण सॉल्व करून दिवपाक आपल्या कडेन जाता ते प्रयत्न तो करता. आनी हांव खूब खुशाल तो इतलो ल्हान भुरगो एनर्जेटीक भुरगो आयज आमच्या बरोबर आमचे टिमीन जॉयन जातलो आनी आमचो पर्रा गांव म्हाका दिसता फुडें व्हरपाक तेजे खूब आमकां बेनिफिट्स मेळटले. आनी म्हाका खात्री आसा चड करून आमचे यूथ भुरग्यांक जे एम्प्लॉयमेंटाक लागून आमचे कडेन येता आनी आमकां एम्प्लॉयमेंट जाय म्हणून आनी आमी तांकां दिवंक थोडे फावट शकना. सो हितून डॅनियलाच्या मनान खूब न्यू आयडियाज आहा फुडें व्हरपाक आनी म्हाका दिसता खरेंच आमच्या यूथ भुरग्यांक कामाच्या बाबतींत तो वावुरतलो म्हणून जाणा हांव. आय रिक्वेस्ट आमचे सगळे पर्रीकार भावां कडेन की येता त्या 10 तारखेर आमच्या पर्रा पंचायतीचें इलेक्शन आसा आनी त्या इलेक्शनाक आमकां सगळ्या पर्राकारांनी टुगेदर फॉर पार्रा ह्या ग्रुपाक भरपूर मतांनी निवडून दिवचे. वोट फॉर टुगेदर फॉर पार्रा. आरपोरा वयता तो रोड भितर.